BJP State President and Rajya Sabha MP Sadanand Chitanavari congratulated the central government under the leadership of Prime Minister Narendra Modi for implementation of Citizenship Amendment Act or CAA. Speaking to media, Sadanand Chitanavari said CAA now can grant citizenship to persons belonging to Hindu, Sikh, Buddhist, Parsi, Jain and Christian from Bangladesh, Pakistan and Afghanistan who came to India to flee from religious persecution. Sadanand Chitanavari also said that the Prime Minister has took historic decision during his tenure and one example such as abrogation of Article 370 in Jammu and Kashmir wherein Kashmir youth who used to get rupees 100 for pelting stones on army now started earning rupees 1000 per day. Sir, how sarkarache abhinandan karta dhanyavad deta Citizenship Amendment Act to act kalpasun implement karpak suru kelle asa ek navin paye कारण तांकां जें दिशिल्लें की जे लोक आफ्टर लिबरेशन आफ्टर इंडपेंडंस जातकच तेंच्यार अन्याय जाल्लो त्या मनशान धड हांगली सिटिजनशीपूय नासली आनी भायलीय नासली त्यामुळे त्या सगळ्यांक ती मेळिल्ली आसा आनी तातूंतल्यान खऱ्या अर्थान तांकां सगळे अधिकार जे आसा वोटींग अधिकार आसत तांकां ह्या देशाचें नागरिकत्व जें आसा तें तातूंतल्यान मेळटलें आनी घुसखोरी जी आसा तेका बंदी जातली आनी बऱ्याचदां आमी पळयतात की बांगलादेश आसात बाकीचे जे येतात आनी हांगा येऊन रावपाचो प्रयत्न करतात त्यांच्यावर थोडासो कंट्रोल उरतो आणि ताका लागून खरोखरच आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांना धन्यवाद देतात कारण त्यांच्यानी ऐतिहासिक अशी कामं या देशा भितर केली म्हणजे आम्ही जम्मू काश्मीरचं जर पळयलं असत जर 370 कलम काढप आणि इंडिपेंडन्स स्टॅटस घेऊन जेणेकरून आज आम्ही फाटल्या 8 दिवसा पहिली जेवणाचेर आमचे पंतप्रधान थंच्यान उलयताले नवीन हाचो देशभरात ते वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराचे पायाभरणी करताले आणि तातूंतल्यान आमच्या गोंयचोय आम्ही हांगा आशिल्ले ओल्ड गोवा आमचा तो परिसर थंय मोठो डेव्हलपमेंट थंय पार्कींग वगैरे त्या वेळाचेर ते जम्मू काश्मीर आशिल्ले आणि आम्ही जे जम्मू काश्मीर पळयलें आम्ही जे पयलीं जे जम्मू काश्मीर आज जर पळयलें आसत जाल्यार खरोच बदल जाल्लो आसा कारण हे कित्याक जावपाक शकलें 370 कलम हे काढले आणि तांकां जो इंडिपेंडंट वेगळो जो एक अधिकार दिल्लो फातर मारपाक मेळटाले ते आज बंद जाल्ले आसा आणि फातर मारपी भुरग्याक 100 रुपया मेळटाले पण तो आज भुरगो दिसाक 1000 रुपया जोडपाक लागिल्लो आसा हो बदल आसा आणि तांच्यांनी खुद्द आपल्या तोंडान सांगिल्लो आसा भाषणान न्ही आणि त्यामुळे हो बदल जो आसा तो देशभर बदल जावपाक लागिल्लो आसा आणि त्या खऱ्या अर्थान ह्या हातूंतल्यान तांच्यांनी एक हे आसा की तांचे एक स्वप्न आसा हो देश विकसीत जावचो ह्या देशातल्या लोकांचो विकास जावचो त्या दृश्टीन ते काम करत असतात आणि त्यामुळे मोदी की गॅरंटी आणि गॅरंटीची गॅरंटी हे खऱ्या अर्थान त्यांनी सिद्ध करून दाखवले. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान नवाज वास्को.